फाटले कारण म्हणजे आयजूच जी आरजीपी पार्टीची प्रेस झाली आणि ती प्रेस म्हणच्या पेक्षा चड मातशें फ्रस्ट्रेशन दिसलें ताका उत्तर दिवप म्हणून आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून म्हजे बरोबर जे पूजा आणि विकास दोगांय बरोबर आसात. चड लेंथी करचो ना कारण विकासाक म्हाका आणि पूजाक तिगाय जाणांक वेगवेगळ्या मतदारसंघांच्यो जिल्हा पंचायतीच्यो जबाबदाऱ्यो आसात. प्रेस जेन्ना आमी पळयताले आयची आरजीची तेन्ना ती राजकीय दिसच्या पेक्षा मातशी पर्सनल हेचेर चड दिसली. पर्सनल तेंचेर जे टोंड मारप जे जालें हे चड जालें जे एक्चुअली एखाद्या राजकीय पक्षाक किंवा एखाद्या पॉलिटिकल लिडराक ते सोबाना. पण एखाद्याचो स्वभाव जर तसो असलो जाल्यार ताका वी कांट हेल्प. अनेक मुद्दे तेंच्यांनी घासून येले तितलो एक म्हणजे चड टिका आनी लागोन घेवपा सारको जो दिसलो तो आमकां भाटकारशाहीचो किंवा भाटकार जो उल्लेख जालो बाब विजय सरदेसायचेर. तो विजय सरदेसाय हो भाटकार किंवा त्याच्या जन्मताच जमीनदार असू शकता पण विजय सरदेसायक आमी केन्ना भाटकारशाही केल्लो केन्ना पळोवंक ना. तो जेन्ना 2012 फातोर्ड्यान निवडून येयला तो बहुजन समाजाच्या मतांचेरूच निवडून येयला. थंय म्हाका दिसना तो भाटकारशाही वगैरे करून निवडून येयला म्हणून. त्याच्या नंतर रिसंट जर आमी लोकसभा जर पळोवपाक गेले जाल्यार दक्षिण गोंयान जो सत्ताधाऱ्यांचो उमेदवार आसलो तो एक असोच मोठो जमीनदार आसलो. खुबशा पॉलिटिकल एनालिस्टांचे एक अंदाज आसलो की विजय हो त्या जमीनदाराचो मित्र आणि विजय तेचे बरोबर रावतलो म्हणून. पण विजय तशें दिसलें ना. विजयान पूर्ण त्याच्या विरोधान काम केलें आणि थंयसरलो बहुजन समाजाचो कॅप्टन विर्यातो एका जिखोवपाक कस लावन ती दक्षिण गोंयची सीटूय आयच्या सत्ताधाऱ्यांच्या विरोधात जिखोवन हाडल्या. ती फक्त गोंय न्हू तर केंद्राच्या विरोधात जिखोवन हाडल्या. तशेंच आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 2017ची जी निवडणूक जाल्ली ते 17च्या निवडणुकीन सुद्धा चड कॅन्डिडेट गोवा फॉरवर्ड पार्टीन म्हणून दिवंक नासले. हार्डली म्हाका दिसता 4 आसले तितून ते स्वता आसले आणि उत्तर गोंयान 2 आसले. ते दोनूय हे बहुजन समाजाचे उमेदवार आसले. एक आसलो जयेश साळगांवकर आणि दुसरो आसलो विनोद पालयेकर. ते दोनूय बार्देस तालुक्यांसून येताले. त्या दोगांयकूय जिखोवन हाडले. त्या दोगांयकूय सरकारान हाडले. त्या दोगांयकूय मंत्री केले जांकां गोंयभरचे लोक वळखतात की ते बहुजन समाजाचे. ते काही भाटकारशाही किंवा भाटकार न्हू. दोगांयकूय मंत्री केले आणि जेन्ना परिस्थिती येयली की एक मंत्री कमी करपाचो आणि तो मंत्री कमी करून सत्ताधाऱ्यांच्या कोर्टांसून आनी एक मंत्री करप आसलो जेन्ना हो प्रस्ताव येयलो विजय सरदेसाय कडेन तेन्ना विजय सरदेसायांचें मत आसलें की ते दोनूय आसात ते बहुजन समाजाचे आसात. तांकां काडपाक हांव कसोच शक्य ना तांकां काडप म्हाजे कडसून. जाय जाल्यार आपूण देंवता पण हांव तांकां दिवचो ना. आनी तुमकां दिसता जाल्यार तुमी मागीर तिगांकूय खाली करा. आनी ते दिशेन मागीर ती पावलां उचलली गेली. ते सगळ्यांक जनतेक गोंयच्या खबर आसा. त्याच्या नंतर कितें घडलां पळय तें. भाटकार ज्या शब्दाचेर उल्लेख जालो तो भाटकार परतूय एकदां सांगता हांव ज्या खंयच्याच विजय सरदेसायच्या कृतीन आमकां केन्ना दिसलो ना. तो सदैव बहुजन समाजाक लागून झडटाना दिसता. एसेंब्लीन आसात किंवा एसेंब्लीच्या भायर आसात. म्हणजे कोठा विथीन कोठा आसात. एसटी समाजाक आसात. अनेक बहुजन समाजाच्यो समस्या आसात जाल्यार हो तेणें आयकोन घेवन तांकां लागून आपलो आवाज बुलंद करपाचो दर वेळार प्रयत्न केला आणि आमी हो अनेक वेळार गोंयान वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्मांचेर आमी पळयल्लो आसा. आमी अनुभवल्लो आसा. हे सगळें करत आसतना आज जेन्ना एखाद्या पॉलिटिकल पार्टी एका वेगळ्या वर्णाचेर वयता म्हणजे युतीचो धर्म कितें आसता ह्या तुटलो समजा किंवा एखाद्याच्या समजा मना सारक्यो गोष्टी जाल्यो ना. अजूनही आमचे कडेन 2027 ची निवडणूक आसा. कितपर्यंत आमी विरोधान आसून सुद्धा एकामेकाचेर आमी ताशेरे ओडटले. आनी ताका लागून परत एकदां हांव ह्या प्रेस माध्यमांतसून सांगूंक सोदता की अजूनही वेळ गेल्लो ना. किंबहुना आमी हे करच्या पेक्षा आमी वोट स्प्लिटर जावप न्हू. वोट स्प्लिट करप न्हू.
आणि आयच्या सत्ताधारा विरुद्ध जे पूर्ण गोंयभर जे एक वातावरण आसा ते वातावरण आमी सांबाळपाचो प्रयत्न करपाक जाय. ही सादारण मोपा पासून सुरू जाल्ली ही युतीचे जी पावलां फुडें गेल्ली मोपा एअरपोर्टा वयसून त्या आंदोलनांसून ती मागीर मडगांवच्या नरकासूर आसात, मागीर आमचो एलओपी युरी आलेमो ह्याचो वाडदिवस आसात, इथपर्यंत सगळे हातीन हात घालून चल्लेले सगळे जेन्ना एकामेकाच्या आमी आयकोन सगळ्यो गोष्टी चलताल्यो तेन्ना सडनली थोड्याशा सीट शेअरिंगाक लागून आमी इथपर्यंत आनी इतक्या टोकाचेर आनी ते सुद्धा वैयक्तीक रित्या म्हाका दिसता टिका करप हें योग्य न्हू. हें एखाद्या पॉलिटिकल पार्टीक आनी पॉलिटिकल लिडराक शोभना. हें फुडल्या भवितव्याच्या दृश्टीन हें गोंयच्या हेका हें घातक ठरूंक शकता. हांव परत एकदा हे अपील करता की एखाद्या पॉलिटिकल लिडरांनी शब्दांची तोल मोल सांबाळून आपले शब्द वापरपाक जाय. हांव मागता फुडल्या सुवातेर आमचे पुजा आसा हेचे कडेन की तेणें ब्रीफ करचें म्हणून. एक पयली म्हटल्यार सांगपाक सोदता, विजय सरदेसाय हो जन्मापासून खरो भाटकार, पण भाटकारशाही करपाचो तेच्या भितर केन्नाच आमी पळोवना आनी म्हाका दिसता कोणीच पळयला आसतलें. जर ताका भाटकारशाही करची आशिल्ली जाल्यार आज जे हांव म्हज्या फातोर्डा बद्दलूच सांगता. चड फातोर्डान आज जे कावन्सिलर आसा तेज्या बरोबर तेज्या जातीचे न्हू, पण आमी ओबीसी एसटी कॅटेगरी सगळी लोक आसा. भाटकारशाही म्हणटा ते तेज्या भितर ना. दुसरें म्हटल्यार म्हाजे स्वता बद्दल सांगता. आमची चेअरपर्सन आशिल्ली ती तेंच्या सराच्याच जातीची, पण तेका जर भाटकारशाही करचे आशिल्ले जाल्यार तो तिका 5 वर्सां जायसर दवरता आशिल्लो. पण तेणी म्हाका ओबीसी समाजाक तेणी फर्स्ट टायम चेअरपर्सन केले हे आख्ख्या गोंयाक खबर आसा. दुसरें म्हटल्यार मंगळारची खबर सांगता. मंगळारचे आमच्या फातोर्डा लोकांचो दीस. लोक सगळी काम घेवन येता, पण ते दिसा कितें व्हडले भाटकार बिझनेसमॅन व्हडले बिल्डर काम घेवन येना. सगळे लोकल जे शेतान कामाक वयता, कोणाची बारीक बारीक कामां आसा ते सगळे काम घेवन येता. दुसरें म्हटल्यार सर कितें जर ताका भाटकारशाही करचीच आशिल्ली जाल्यार तो सुसेगाद 10-11 येवन बसता आशिल्लो, पण तो 8 येवन बसता. कित्याक हे बारीक लोक हांकां 9 कामाक पावचे आसता आनी तेंच्या खातीर तो आपूण 8 येवन बसता, कित्याक तेंची कामां जावनी बेगीन आनी वचूं म्हणून. दुसरें म्हटल्यार 2012 इलेक्शनाचे तुमकां दिपक बाबान सांगला तशें सांगूंक सोदता. आमचे फातोर्डान एसटी आनी ओबीसी मेजॉरिटी आसा, पण विजय सरदेसाय निवडून येता आनी इंडिपेंडंट निवडून आयिल्लो तो 2012 आनी आयज मेरेन 3दा शेगीत तो मेजॉरिटी वोट्सान जिखून येता. म्हटल्यार लोकांक खबर आसा हो मनीस लोकांची कामां करता, लोकां भितर आसा, त्या कारणा खातीर येता. हेका लोकशाही म्हणना. पत्रकार भावांक येवकार, खरें म्हणल्यार हांव काणकोण गांवडोंगरी वाठाराक प्रचार करतालो. आमचे उत्तर गोंयच्या अध्यक्षान सांगलें की आमकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक जाय आनी विशय आसलो ती मनोजाची प्रेस कॉन्फरन्सांत तो आनी विरेश बोरकार उलयता. एखादो मनीस कितें तें सांगपाची गरज आमकां पडना. खास करून आमचे अध्यक्ष होमानेस्त विजय सरदेसाय हांकां कोणाच्या सर्टिफिकेटीची गरज ना. कोण भाटकार काय भाटकार न्हू हाजी आमकां ताणें सर्टिफिकेट दिवपाक नाका. हांव युतीचो धर्म सांगता. 2022 जेन्ना आमकां फक्त 3 सीटां दिल्ली आनी बाकीची 37 सीट ही काँग्रेसीन लढयली, त्या वेळार ते धरून आयज मेरेन आमी काँग्रेसी बरोबर आसा. हांव तुमकां प्रमाण दिता. 2022 भारतीय जनता पक्षाचे 20 आमदार निवडून आयिल्ले. एक आमदार गेल्लो जाल्यार 21 जाताले. पूण आमी युतीचो धर्म पाळ्ळो आनी युती खातीर जे आमी उतर दिले ते आमी राखले. आमकां त्या वेळाचेर आमच्यान झगडून भायर सरताले. आमकां 3च सीट मेळ्ळा, आमकां 4 मेळ्ळा म्हणून आमी तशें केलें ना. कारण गोंयच्या लोकांचें एक जनमत आसलें की सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय म्हणून. तसोच प्रयोग आमच्या अध्यक्षान जिल्लाक करया असो ठरोवन सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो ताणें निवळ आनी नितळ प्रयोग केलो. पण कांय जाणांक संवय आसा की कितेंय बरें करपाचें ना तर चिकाल्या भशेन खुदळूच करपाचें आसा जाल्यार ताका आमचे कडेन पर्याय ना. आमी जी 10 सीटां मागली ती आमचे कडेन ताणें आमकां 9 सीटां दिली. तातूंत ताणें 2 फ्रेंडली करया म्हणे. आमी सगळें मान्य केलें. आयजय आमचो अध्यक्ष काँग्रेसीच्या प्रचाराक वता. आमीय वताय काँग्रेसीच्या प्रचाराक.
पण ह्या मनशाक ते युती करपाचे नाका आसले. हो मनीस कसो ते हांव तुमकां सांगता. 2022 हे भारतीय जनता पक्षाचे सत्तेर आयले ते कोणाक लागून आयले? उदाहरण घे, फोंडा, पिरोळ, शिरोडा, मये, साखळी, कुडचडे, नावेली हांगा वोट कोणी खाली आणि कोण निवडून आले ते तुम्ही आम्ही सांगपाची गरज ना. पत्रकार भाव तुम्ही हुशार आसा, तुमकां सगळी खबर आसा. आता भाटकाराचेर मातसो मुखार वता. हळदोना आमचो कालूस बाब आसा तो बरो भाटकार. थंय तुवें सीट घातली ना. कित्याक तो भाटकार म्हणून घातलो ना? ताचे कडेन आमचे व्यक्तिगत वायटपण कांयच ना, पण सांगता भाटकार म्हणून घातलो ना, तो तर मोठो भाटकार. थंय तुवें भाटकारशाही पळयलेशें आमी म्हणया, पण आमी तशें म्हणचे ना, कारण तो आमचो संस्कार न्ही. आणि ज्या पद्दतीन तूं उलयलो, खास करून तूं उलयलो कोणाचेर? माणिकराव ठाकरे, जे काँग्रेसीचे सिनियर मोस्ट लिडर. ताच्या एक वयाक तरी रेस्पेद आसता, ताजे कार्याक रेस्पेद आसता. तूं कोण? तूं कितली वर्सां पार्टी चलयता? तूं तुजे आमदार आसात तरी कितले? केवळ दुसऱ्याचेर टिका करप, दुसऱ्याक पाड म्हणलो म्हूण तूं बरो कसो जाता? ताणें सांगचें आमकां. दर वेळाचेर आरोप करप, दर वेळाचेर लोकांचेर टिका करप. हो असलो तो असलो. डान्स बारा वता म्हण तूं ताका खजिक्का आसमानाची ती चलयांक पळोवं वता म्हण तूं. ही तुजी लायकी न्ही, हे तुजे शब्द. तुका सोबता एक रिजनल पार्टी तूं चलयता आनी अड्ड्यार लार्जेस्ट रिजनल पार्टी आपल्याली म्हणटा तूं गोंया भितर, जाल्यार हे शब्द तुका सोबतात. म्हणून हांव देवा कडेनय मागता आनी ताचे कडेनय मागता ताका बरी बुद्धी मेळची. आमची लढाई ही राज्या कडेन ना, आमची लढाई ही भारतीय जनता पक्षा कडेन आसा. हे ताणें लक्षांत दवरपाक जाय. सगळें कितें सुरळीत चलतना अचानक तूं दिल्ली म्हूण दिल्लीच्या नांव सदां शिंगू फुगतालो. तूं दिल्ली गेलो कित्याक? आनी दिल्ली वचून येतकीर तुजें सगळें मन परिवर्तन कशें जालें? हो म्हजे खातीर तर संशोधनाचो विशय. हाजेर तूं पत्रकार भावांनी त्याक विचारपाक जाय. अशें कितें जालें बाबा दिल्ली वतकीर अचानक तुका युती नाका जाली? अचानक तुका अलायन्स नाका जालें? 2024 आमी सगळ्याले मत आसलें की आमी लोकसभेक सावथाक आनी नॉर्थाक दोन्ही कडेन आमी अलायन्साक सपोर्ट करया, खास करून काँग्रेसीक. बाबूच्या अगेन्स्ट लाट आली श्रीपाद बाबूच्या अगेन्स्ट. उत्तरेक तांचेर कॅच करूंक जातालें. खंय तरी भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट उडोवपाक जातालो. अशे वेळाचेर तूं स्वता उबो रावलो कोणाच्या सांगणेन. सावथ गोवाक सीट निवडून येवपा खातीर आमी सगळ्यांनी प्रयत्न केले आनी तुवें कितें केलें? मतां फोडपाचें राजकारण केलें तुवें. आनी तूं आमच्या अध्यक्षाक म्हणटा भाटकार म्हूण. हय, तो भाटकार बहुजन समाजाचो. तो भाटकार एसटी समाजा खातीर झटपी भाटकार. तो ओबीसी खातीर झटपी भाटकार. तो सर्वसामान्य मनशाक, बारीक मनशाक तो कौन्सिलर करून ते नगराध्यक्ष पदार सुद्दां व्हरपाचो भाटकार तो. म्हणून आमच्या भाटकाराचेर आमकां अभिमान आसा. तो भाटकार म्हूण. हय, तो भाटकार. आनी तुका जर तो दिसता तो भाटकार म्हूण, जाल्यार तूं ताका भाटकारच म्हूण. आमच्या खातीर आमच्या काळजांत तो भाटकार आसा आनी भाटकार उरतलो. इतलेंच हांव ताका सांगपाक सोदतां. कारण ताजेर आनी चड उलोवपा सारकी हें ना, ताजेर हिप्पत ना. हांव इतल्यानूच बंद करता. देव बरें करूं. म्हाका सांगता, तुमी हे एकूच वर्ड घेवन तुमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेता. भाटकार हे जे ताणें म्हटलां पळय, तेणें खुबशें म्हटलां की अलायन्स जावपाक कॅन्सल म्हणजे जाली ना हे विजया खातीर. ते बीन खूब उलयला. तें कवर केलें पळय तुका की मोपाच्या एअरपोर्टा पासून आंदोलना पासून सुरू जाल्ल्यो गोश्टी कळ्ळें न्हू. खंयच केन्ना तूं आयकोंक नासलें की कन्स्ट्रक्टीव लिस्ट डिक्लेअर केलें म्हणून आमी अलायन्सान सगळे मेळून. तो सुद्दां म्हणटालो पळय 5-5-5-5 करपाक, ठरलेलेंच तें. 5चे मागीर 6 गेल्ल्यो. ज्यो सेक्युअर सिटी पयली आहात पळय तिनाय पार्टींच्यो, त्यो पयलीं डिक्लेअर करपाच्यो म्हणून ठरलेलें. पूण त्या पॉयंटाचेर येयल्यात ना. त्याच्या पयलींच तेंचे जवळ जवळ म्हाका दिसता कितले तरी 12 तेंच्यांनी पयलीं केल्यो डिक्लेअर स्टार्टींग. कळ्ळें न्हू. आमी आसले जे आमी लास्ट आमी मागलेले नगण्य सीट 50 तितून सुद्दां आमच्या हातीक फक्त 9 येयल्यो. तितून सुद्दां आमच्यो काटछाट करून. आनी ताका लागून तेचेर उलोवप हें म्हाका दिसता की लिस्ट डिक्लेअर जाला लास्ट, म्हणजे फॉर्म नॉमिनेशन फायलिंग केल्या नंतर सुद्दां तेचेर लिस्ट आमचें लास्ट डिक्लेअर जाला सगळ्यांत. सो हे पयलें जावपाक जाय. ताका लागून तेचेर उलोवप हें सगळ्या जनतेकूय खबर आहा की कोणें लिस्ट सगळ्यांत पयलीं डिक्लेअर केला पळय तें. सो ते कवर केला तुका. म्हणजे मोपा पासून हांवें तुका सांगलां मडगांव पासून एलओपीच्या वाडदिवसा पर्यंत सगळें उलयलां. पण हें चड हांवें म्हटल्यार स्टार्टींग म्हटलां की चड पॉलिटिकल म्हणच्या पेक्षा चड ती पर्सनल हें दिसलें. म्हणून हांवें म्हटलें की एखाद्या पॉलिटिकल लिडराक ते सोबाना तशें उलोवप. पण ताणें आनीक विशय म्हटला की मायकल जसो 2022 2017 तेचें उत्तर विकासान दिलां न्हू. आतां लोकसभेचें जें इलेक्शन आसलें पळय किंवा 22चे इलेक्शन जें आसलें पळय,
तुम्ही कॅल्क्युलेट करता जाल्यार कितल्यो सिटी मेळटल्यो थंय वोट स्प्लिटर कोण असलो जेका स्पॉयलर कॅन्डिडेट्स म्हणटात ते कोण असले पण तेचेर या नाका आमी तो इतिहास जमा जाल्ल्या गोश्टी आमी तेंच्यांनी केला म्हणून आमी ते करूंक वयचे ना पूण आमी नव्यान कितें तरी सुरू केल्लें गोवा म्हणून सुरू करपाचें असलें आनी तेतून भितर अशें जर खिंड येता जाल्यार म्हाका दिसता की ते उलयल्या फ्रस्ट्रेशन म्हणून आमचो पिंडय न्हू तो फ्रस्ट्रेशनान उलोवपाचो पण जे गोंयकारांक कळटा त्या भाशेन आमी हें मांडलां 27 आता जर युती जाली परत काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड आणि रेव्होल्युशन पार्टी जाल्यार तुमी तेका वांगडा आसतले पळय हेचें उत्तर हें म्हाका दिसता अलायन्स 27 अलायन्स हे आमचो पार्टी प्रेसिडेंट विजय सरदेसाई काँग्रेसचो पार्टी प्रेसिडेंट तेंची सेंट्रल लिडरशीप अशें धरून तेचें उत्तर तेंच्यान दिवप ह्या गोश्टीक योग्य ठरतलें अशें म्हाका दिसता पण तुम्ही म्हणून म्हटले न्हू की 27 सगळे एकठांय रावन हे मत आमचें हें आमचें मत जशें तुमचें मत आसतलें जनरल पब्लिकाचें मत आसतलें मताप्रमाणे शिकताले त्या मताचे हे एकत्र आसतले पूण ते कशेंच तूं म्हणटा जर सीट शेअरिंग जाल्यार ते म्हणजे डिसिजन वी कॅनॉट भाटकार माफ करतलो असं दिसता आमगे अध्यक्षाचे कायज इतले मोठे तो कोणाकय माफ करता तितलो आमचो कठोर जो म्हणून तर आमचे खातीर तो भाटकारच मोठे काळजाचो भाई आणि तुम्ही अजून एक आणि क्लेम दिला की ती दिल्ली विजीट तुम्ही सांगता दिल्ली विजीट इट वॉज जस्ट अ प्रँक करून हा बरें विचारता म्हाका प्रश्न ते प्रँक जाल्यार तो सिरियस ना इलेक्शनाक ते जर तो प्रँक करता जाल्यार तो सिरियस ना लोकांनी हाची नोंद घेवपाक जाय ह्या पार्टीक लोकांनी सिरियस घेवप जायना म्हणून तो लोकांच्या भावने कडेन खेळटा ते प्रँक जाल्यार हे तुमी ताका परत विचारात आणि विचारपाचें म्हणजे तुम्ही आता बिझी आहात झेडपी इलेक्शन सो आता तुमची दोन कॉन्स्टिट्युन्सी फ्रेंडली कॉन्स्टिट्युन्सी सो ती कॉन्स्टिट्युन्सी आता कशें हँडल करता तुम्ही काँग्रेसीक मत मारनाका म्हणटा गोवा फॉरवर्डाक मार म्हणटा कशें ना पळय आमचो काँग्रेसीचो विशय ना आमचो आमी आसा हे सत्ताधाऱ्यांच्या विरोधान आसा कळ्ळें न्हू आनी आमी नॉमिनेशन एक दीस पयलीं फायल केलां तेंच्यांनी मागीर केलां तेंच्यांनी म्हटलां की फ्रेंडली फायट आसा पण तूं म्हणटा पळय की काँग्रेसीक मारूं नाका ह्या मताची आमी खेळनात आमी जर लोकांच्या फुड्यान वयता जाल्यार आयच्या सत्ताधाऱ्यांच्या विरोधान वयता आमचो कॅन्डिडेट कसो जिल्हा पंचायत हे पर्सनल लेवलीचेर इलेक्शन जाता विधानसभेचो कॅम्पेनिंग आसा तशें जायना वोट स्प्लिट जावन बाकीच्यांक फायदो जावचो ना ना कशें आहा की ह्या हेका परत तुका सांगता की हे हेचेर जिल्हा पंचायतीच्या हेचेर वोट स्प्लिट जावपाचो जो एक हे आसा पळय जेन्ना लक्षांत येता काही हे हेका इट डिपेंड्स अपॉन द कॅन्डिडेट स्ट्रेचर आहा पळय सो म्हाजें मत की तशें जावपाक जायना आसलें पूण जालें तेका इलाज ना आतां तेका आतां काय करूं शकना कारण अजूनही चान्स आहा फाल्यां फाटीं